भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. निर्गमनांत 26 ओळी 11 आमकां म्हणटा. एक्सोडस चॅप्टर 16 वर्स 11. एक देवाचे उतार आमचे जिवीत आज चलोन व्हरता. अवघडातावन अनवतातावन जावं फुरो व्हडले वोदाळ आमचेर येवचेर आसले जावं फुरो त्या वोदाळांत थावन देव आज आमकां राखून व्हरता. कित्याक देव आपल्या परचेचो मोग करता. देव आपल्या परचेचो मोग करता. त्या खातीर न्हय की देवान आपल्या पुत्र जेजू क्रिस्ताक सगळ्या मनशा कुळा खातीर धाडलो. जुवा प्रमाणे शुभ वार्तान 23:16 अशें म्हणटा न्हय की देवान ह्या संवसाराचो असो मोग केलो की आपल्या एकल्याच एक पुताक ह्या संवसारात धाडलो. ओळी 17 म्हणटा की जेजू क्रिस्ताचेर कोण भरोसो दवरता ताका सासणीक जिवीत मेळटा. तो ख्यास्तीक सांपडचो ना. आज उतार आमी घेवया. निर्गमनांत 26 ओळी 11 सर्वेस्परान मोइशेक म्हणलें. सर्वेस्परान मोइशेक म्हणलें. ओळी 12 म्हणटा हांवें इस्रायेलीचो शीण आयकला. हांवें इस्रायेलीचो शीण आयकला. हांवें इस्रायेलीचो शीण आयकला. हांवें इस्रायेलीचो शीण आयकला. तांकां अशें सांग. देव मोइशेक म्हणटा तांकां अशें सांग दीस बुडतना तुमी मांस खातल्यात आनी सकाळीं तुमकां दादोशी उंडे खावंक मेळटले. दीस बुडतना तुमकां बरें मांस खावंक मेळटलें आनी उंडे आपुरबायेचे तुमकां खावंक मेळटले. कित्याक देव अशें म्हणटा. ओळी 26 ओळी 2 पळया. 26 ओळी 2 निर्गमनांत 26 ओळी 2 सगळी इस्रायल परजा मोइशे आनी आरोना विरुद्ध शीण उलोवंक लागली. तांणी म्हणलें इजिप्तान मांसान भरलेले आयदनां भोंवतणी बसून पोटभर उंडो खावन आसतना सर्वेस्पराच्या हातान आमचो जीव काडलेलो जाल्यार बरें आसतें. ह्या सगळ्या जम्यान मोर्चा खातीर तुमी आमकां ह्या अरण्यात हाडलात गे. इजिप्तांत जावं फुरो कठीण काम आसलें. जावं फुरो कठीण कश्टी आसले. व्हडल्या मांसाच्या आयदनां भोंवती बसून आमी पोटभर मांस खाता जाल्यार ह्या अरण्यान कित्याक हाडलें. श्रीप मान्ना
उंडे खावच्या खातीर की त्या खातीर देवान प्रत्येक तरां पळय हांगा कोणाचे विरुद्ध मोइशे आनी आरोना विरुद्ध तेणें शीण उसारले देवान तें आयकलें जावं फ्रो म्हज्या मोगाचें न्हू आमी आमच्या बॉसाच्या विशयान शीण उसारता बिजनेस आनी कितें शीण उसारते आसता घडये घडये फुरफुरते आसता आमी सकाळी सकाळी बायल घोव फुरफुरते आसता घोव बायले फुरफुरते आसता एवरी डे फुरफुरे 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 आमी एकामेकाक शीण उसारते आसता त्या खातीर मोइशेच्या आनी आरोना विरुद्ध शीण उसारतना देवान आयकलें आनी मोइशेक म्हणटा की बापूर सर्वेस्पणान मोइशेक म्हणलें हांवें इस्रायलीचो चूक शीण आयकलां तुमचें कितें म्हणलां तेणी तुमचे विरुद्ध कितें म्हणलां तें सगळें हांवें आयकलां सगळें हांवें आयकलां आतां तांकां सांग तांणी शीण उसारलें म्हूण तांकां सोडना दीस बुडटना तुमी मांस खातल्यात आनी सकाळीं तुमकां दादूशी उंडे खावंक मेळटले म्हज्या मोगाचें न्हू आजी प्रत्येक तरां तुमच्या काळजांत कितें अद्रेक आसा देवाक कळीत आसा किर्तनांत 21 ओळी आमकां प्रत्येक तरां 2 म्हणटा कित्याक तुज्या काळजांत कितें अद्रेक आसा तें सगळें सर्वेस्पुरां तुज्या देवाक कळीत आसा तुज्या काळजाचे अद्रेक ताका कळीत आसा आनी तुज्या काळजाचे अद्रेक तो एकलो मात्र भागोवंक शकता म्हणटा की तांच्या काळजाचे अद्रेक तुवें भागयलाय तांच्या वांटांनी केल्ले मागणे तुवें नाकारूंक नाय तुमी आज तुमच्या वोटांनी केल्ले मागणे हे सकाळी चेडूं कितें उसारलां ह्या देवाच्या उतराचे भरोसो फुरफुरच्या बोडलाक आज कितें उसारल्या तुमी ते उतार देवाच्या कानार पडोन आसा कित्याक वळी 20 किर्तनांत 20 वळी 4 आमकां अशें म्हणटा तुज्या काळजाचे अत्रेक तो भागोव आनी सगळी तुजी येवजण्यो सुफळ करूं सगळ्यो तुजी येवजण्यो सुफळ करूं उतार म्हणटा की तुझे जैत आमी उल्हासान वाकणूंक फावो आमच्या देवाच्या नांवान आमी ध्वज उबारूंक फावो आमच्या देवाच्या नांवान हांगा म्हणटा की परतून पटी तुज्या काळजाचे अत्रेक तो भागोव तुमच्या काळजांत जायते डिझायर आनी अत्रेक आसा मोइशे विरुद्ध आरोना विरुद्ध इस्रायल परचेनी शीण उसारल्या वेळार देव म्हणटा की हांवें तांची शीण तांणी कितें उलयलां आयकलां आनी आज सांजेर बरे मास तांकां खावंक दितालो फाल्यां सकाळी उंडे खावंक दितालो देवान सांगूं ना ताणें शीण उसारलें ते सगळें नासोन वचून म्हणूं ना म्हज्या मोगाचें देव जण एकलोसो मोग करता तुमी चिंती नाकात आज सकाळीच्या वेळार तुमच्या काळजांत जायते डिझायर आनी जायते अत्रेक जायती आशा तुमच्या भितर आसा जावं आज एक दीस म्हणी हांव मागता भरोशा सुमी इतलेच म्हजी विसा येवना आज म्हणी आयल्यार सुम्या म्हजें लॉन भरूंक जायना येला म्हज्या नोटिसा येवनूच आसा आज एक वाट दाखय म्हणून तुवें मागता जावं फ्रो देवा इतलेच मागून आसा म्हजे मागणे तूं आयकतच न्ही आज म्हणी म्हजे मागणे आयक म्हणून फुरफुऱ्यान ती तुमी मागून आसा जावं फ्रो म्हज्या मोगाचें न्हू जसे मोइशे आनी आरोना विरुद्ध इस्रायल परचें शीण उसारता आसतना देवान सोण घालनासतना तांकां जाय जाल्ले तांचे काळजाचे अत्रेक जाणाचो देव तांची उसारणी आयकल्लो तो देव तांकां दादोशी करता आमी दादोशी जावंक जाय देवाच्या दैवीक मोगान दैवीक पवित्र आत्म्यान जावं फ्रो आमच्या जिवितांत कश्ट आसा हर एकल्याच्या जिवितांत सकाळी सकाळी उठ्ठा आसतना हिराराय बेसराय अस्कतकाय असमाधान कित्याक हो दीस उद्याला कसो हो दीस आज घेवन वयचे सकाळी तो रात पर्यंत कशें चलचे कांयच म्हाका कळीत ना हांव थकोन वेता भुरग्यांचे कामाचे पयशांचे घोवाचे बायलेचे कुटुंबाचे हिराराय सदां नीस आमच्या जिवितांत असली हिराराय जैत वरनत आसा आमचो देव हिराराय मध्ये उसांबळ्या मध्ये वादळा मध्ये रावलो आमचो देव आमकां हर एका दिसा जैतीन दिता त्या खातीर त्या मोगाळ बापाक काळजांत एक घडी अर्घा दिवया दोळ्या आमच्या दांप्या बापा तुज्या विस्वासी मोगा खातीर तुज्या वर्त्या काकुती खातीर इस्रायल परचेन रडल्ल्या वेळार मोइशेक दांटवें त्या सुवातेर बादशाह बेला बयलाय परतून दर्यो उक्तो केलाय तुवें
सुक्या धरणी वयल्यान तांकां तुवें पाशार केले जाल्यार थोड्या घडयेक ती विसरली आनी तुका फुरफुरूंक लागली जाल्यार तुवें तांकां सोडूंक नाय परत तुवें दादोशी केलाय तांकां दादोशी केलाय आमच्या जिवितांत ती जायते फावटी कितले उपकार तुवें आमच्या जिवितांत दिलाय कितली अजाप अद्भुत तुवें केलाय कश्टा वेळार आमी तुका फुरफुरल्या जाल्यार आमचे गुन्हे हांव पळयनासतना आमची प्रत्येक तर आमचे जे कितें उसारणी पळयनासतना आमचे काकूत कुरपा बेसांवा देव वयतलो तसलो आमचो देव तूं जावन आसाय त्या खातीर तुका आमी काळजांतावन अर्घ दिता वाकणटा आनी दिनवासता एक घडी सगळे म्हणया रोमाकाराच्या पत्रांत 10 वळी 9 सगळे आमी उसारी म्हणया जेजूचो सोमे म्हण तुज्या वोटान तूं परगट उसारशी जाल्यार आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयला म्हण तुज्या काळजांत सतमानशी जाल्यार तुका सडवण मेळटली परतून म्हणया जेजूचो सोमे म्हण तुज्या वोटान तूं परगट उसारशी जाल्यार आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयला म्हण तुज्या काळजांत सतमानशी जाल्यार तुका सडवण मेळटली परतून एपटी म्हणया जेजूस सोमे म्हणून तुज्या वोटान तूं परगट उसारशी जाल्यार आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयला म्हणून तुज्या काळजांत सतमानशी जाल्यार तुका सडवण मेळटली आज आमकां जाणेक कळ्ळां असल्या सगळ्या बंदकणितावन बंदडतावन सुटका आनी सडवण लाभो जेजू आमच्या मदें आसा रोमाकाराच्या गालातकाराच्या पत्रांत 5 वळी 19 जावन एकडे वाचच्या गॅलेशियन चॅप्टर 5 वर्स 19 to 25 एकडे वाचच्या आमी रक्तामसातान उपजाता ती कृत्य रक्तामसातान उपजाता ती कृत्या स्पष्ट वळखू येता स्पष्ट तुम्ही वळखू येता व्यभिचार रक्तामसातावन आज खंयची कृत्य उपजाता ती स्पष्ट तुम्ही वळखू येता व्यभिचार अनिष्कळपण फसडेपण बोंब्या पुजा माटमंत्रा बोलमे विसारचे दुस्मानकाय वर्सा एकामेकाचे तोंड पळयनासतना रावचे कोर्टान केसान झगडते रावचे राजी करूं की आमच्या जावचे ना म्हण आमी चिंतून रावचे म्हज्या मोगाच्या न्हू कालच्या दिसा म्हाका दिसता एका टेस्टमनी हांवें आयकल्ली वॉट्सअप ग्रुपाचेर ही भयण म्हण 10 वर्सां जावन आमी उलयनातल्या आनी ह्या दिसांनी कंटिन्यू तुमच्या मागण्याचे लिंक मेळ्ळे हांवें मागणें आयकूंक सुरू केलें म्हज्या भयणी कडेन म्हाका राजी जायचे म्हज्या भयणी कडेन म्हाका उलयची म्हजी सूख म्हण म्हाका कळीत आसा कशें उलोवचें म्हाका कळीत ना कशें उलोवचें कळीत ना संदर्भ सोदून आसली आनी सोम्या लागीं मागून आसली एक दीस मिसातावन पाटी येता आसतना थंयच इगरचे म्हजे भयण म्हज्या मुखार मेळ्ळे सडनली हांवें म्हणलें प्रेज द लॉर्ड कशें आसाय तेणें हसता म्हणलें प्रेज द लॉर्ड हांव बरी आसा तेच हांवें सांगलें की तें आमच्या जिवितांत सूख घडलां सॉरी म्हाका तूं बक्षी इगरचे भितर थंयच पळय म्हणजे देव संदर्भ सोदून दिता आमच्या काळजा भितर आशा आसूंक जाय डिझायर आसूंक जाय त्या खातीर म्हणटा न्ही किर्तन 21 वळी 2 म्हणटा की तुज्या काळजाचे अत्रेक तो भागयता ह्या भयणीन इतलेंच म्हणलें सोम्या म्हाका भयणी म्हज्या भयणीले राजी जावंक जाय घरा गेल्यार खंय म्हणी ते साम्मा एटीत म्हाका मर्याद आसा शेजारी सगळे आयकात कितेंय जावं फुरो त्या खातीर ते संदर्भ सोदून रावली आनी मागोवन रावली सोम्या म्हाका तिका बगसूंक जाय आनी तिणें म्हाका बगसूंक जाय जे कितें आमच्या मदें जालें तें डिलीट जावंक जाय कित्याक तुज्या उतराचेर पातयेणी दवरला तुजें उतर हांवें वाचूंक सुरू केलां तुजें उतर सदांच म्हाका मेळटें आसा आज म्हाका कळ्ळां म्हजी चूक कितें म्हूण संदर्भ सोदता आसतना संदर्भ तिका मेळ्ळोच मोगाचें न्हू त्याच घडी म्हणा लागली म्हजी चूक जाली जें कितें जालां म्हाका बक्षी जें कितें जालां म्हाका बक्षी राजी जाली ती पळय म्हज्या मोगाचें न्हू आमच्या काळजांत अत्रेक आसूंक जाय परतून वाचचें आमी गलातकाराच्या पत्रांत 5
वडी 19 जावन वाचया आमी रक्तामसातान उपजाता ती रक्तामसातान उपजाता ती कृत्या स्पष्ट वळखूं येतात स्पष्ट वळखून घेवं व्यभिचार अनिष्कळपण पोसडेपण बॉम्ब्या पुजा माट मंत्रा दुस्मानकाय झगडी मोसोर एकामेकाचे मोसोर चिंते झगडते रावचे राग स्वार्थपण मनोभेद थंड पेल्यांचो पोटजाळपण पळोवचे हे सगळी रक्तामसाची त्या खातीर म्हणटा न्ही की गलतकाराच्या पत्रांत 5:16 हांवें एक्सप्लेन करची गरज ना आमी सदांच आयकता वांजलांत आयकता जावं फॉर रिडिंगांत आयकता आमी इगर्जेंत आयकता शर्मावत आयकता हे सगळे आमचे भितर थोडे गूण आसात म्हज्या मगचे न्हू आमचे भितर कोणाचेय असले गूण नातली मनशां कोणूच ना म्हणूंक जायना कांयच नाल्यार राग म्हणी येता कांयच नाल्यार मोसोर म्हणी आसा कांयच नाल्यार आमी झगडटा जावं फॉर हेजरांचें पोटसाळपण पळयता हे सगळे अस्कत कांयता भायर आमकां आमचे जिजून मात्र काडयेत म्हज्या मोगाचे न्हू शिवाय आमच्यान साध्य ना आमी आमचो दीस बरें ना चलोन व्हरून उरता म्हूण चिंता कोणीय जावं फुडें एक मेळटा कितेंय ल्हान शिवून येता व्हडले झगडे जाता हे भयणीन म्हाका सांगलें आयकल्लें ब्रदर लास्ट विनाला रिट्रीट आयली बरी आपुरबायेची रिट्रीट जाली इतली बरी रिट्रीट जाली की म्हाका भारी आपुरबाय लागली रिट्रीट जावन घरा गेली आपूण घराच्या दारा लागीं पावतना रिक्षा रावयता आसतना ताणें सडनली ब्रेक घालून सोडली म्हजे तकली त्या रिक्षाच्या हाका लागली म्हाका असो राग आयलो की सारकें हांवें हेटून सोडलें ताका कितें प्रभूचे तोंडांत सोडली गाडी ह्या रितीरेच्या पयले ह्या रितीरेन पुरा एकच सुपुटी भायर येयली ब्रदर म्हजी रिट्रीट वेस्ट जाला म्हज्या मोगाचे न्हू आमी अस्कत आमचे अस्कत काय समजून देवान आपल्या पुता जेजू क्रिस्ताक मनशा कुळा मदें धाडले कित्याक म्हळ्यार आमची अस्कत काय सगळी जेजून घेवन म्हाका आनी तुका सुटका लाभयला त्या खातीर जॉन 16:13 म्हणटा की साताचो पवित्र आत्मो हांवें तुमचे धाडला तो साताक व्हरून तुमकां पावयता साताच्या वाटेन तो तुमकां चलोवंक शिकयता त्या खातीर हर एक दिसा आमी पवित्र आत्म्याचो आदार आनी कृपा मागून घेवंक जाय गलतकाराच्या पत्रांत 5:16 आमकां अशें म्हणटा की आनी आतां हांव तुमकां सांगता आत्म्या प्रमाणे चला आत्म्या प्रमाणे पवित्र आत्मा तुका सुसयता ना पुता आज उलय नाका शांत राव थोड्या फुडें आमच्यान जायना त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू पवित्र आत्म्याचो आदार सदांच आमी सोदून घेवंक जाय पवित्र आत्म्या आज म्हाका वाट दाखय पवित्र आत्म्या आज हांवें तांचे लागीं कितें उलयचें तूं म्हाका शिकय पवित्र आत्म्या हांव काम करच्या सुवातेर बॉसाचेर क्षीण उसार नासतना जे कितेंय ताणें सांगलें सोंसणीकायेन प्रत्येक तरां समजून घेवन वचून तसली सोंसणीकाय आज म्हाका फावो कर म्हज्या मोगाचे न्हू हांव इस्रायलांत आसतना एक व्हडल्या बोंगल्यान काम केल्लें 1 म्हयनो म्हाका टेस्ट आसले ताणें म्हणलें 1 म्हयनो राव मागीर पळया त्या एका म्हयन्यांत ताणें म्हणलें तूं परमनंट हांगा एका म्हयन्यांत ताणें कितलें म्हाका सतयलां हें सगळें हांवें सोंसून व्हेलें ताच्या मागीर देवान आपुरबायेचें हे बरें आपुरबायेचें जिवीत त्या बोंगल्यान म्हाका त्या देवान फावो केलें कित्याक म्हणल्यार म्हज्या मोगाचे न्हू खंय सोंसणीकाय आसा थंय देव उदरगती पावयता जावं फ्रो कुटुंबा मदें जावं फ्रो कामा थंय जावं फ्रो इश्टागत फ्रेंड्सां मदें आयचो दीस एक आमी शिकया ह्या सगळ्या वायटा पाठ करया आत्म्या प्रमाणे जियोवया तो पवित्र आत्मो आमकां चलोवन व्हरतलो सांबाळून व्हरतलो त्या खातीर ओबिडियन्स इम्पॉर्टंट जावन आसा कित्याक म्हळ्यार खालतेपण समाधान सवकासाय सोंसून व्हरया खंडीत जावन ताचें इनाम सांजे भितर तुमकां प्राप्त जातलें देव म्हणटा की मोयचेक ह्या सांजेर हांव इस्रायल पुरचे मांस खावंक दितालो फाल्यां सकाळीं तांकां उंडे खावंक दितालो तशेंच ह्या सांजेर आपुरबायेचे जे कितें वस्त तुवें मागलां ताच्यान की वर्ती वस्त देव तुमकां दितालो आमेन एक घडी आमचे दोळे धांपया
हात आमचे उक्ते दवरया आनी मागया पवित्र आत्म्या बळवंत आत्म्या म्हाका चलोन व्हर शांत कर म्हाका दैवीक आत्म्या म्हजे देवाने म्हणून सगळे म्हणया वेळा कृपेच्या आज आम्हा सर्वांचेर आमचे देवाने दैविक आत्म्या आमचे देवाने पवित्र आत्म्या म्हाका चलोंक शिकय हर एक दीस रागाच्या सांकळेत हांव आज सुटकाला पळय मोसरात हांव गर्वात हांव बापा तुज्या आत्म्यान आज म्हाका बोल आज नाका जाले भितरपणाच्या संवयेंत हांव बेबद्यापणांत हांव अनिस्काळपणांत हांव म्हाका सुटका आनी सोडवण लाभय सर्गेच्या आत्म्या देवोने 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 आयसीयूत असल्यांचेर कॅन्सरा वळवळटल्यांचेर डायलिसीस पिडेस्तांचेर लास्ट स्टेजर असल्यांचेर बापा कोणाची विजा येवना वेट करते आसा पारगांवांत वचून राखोन रावला रिणांत आसा असमाधान आसा डिस्टर्ब जाला जीव काणयोच्या परिस्थितीर आसा ह्या सकाळच्या तांकां स्पर्श कर आपणा स्पर्श कर कोणाचो जल्माचो दीस आसा कोणाचो कासाराचो दीस आसा सुम्या आज तांकां समाधान सवकासाय तुज्या दैवीक शक्तीन तांकां तूं बोर तुज्या वर्त्या देण्यान तूं तांकां बोर आमचे कोणे मागोंक सांगला कितलो हांगा चाट केला ह्या जाणेकल्या भावण्यांचेर तुजी वर्ती सकत तुजी वर्ती पदवी तुजी वर्ती काकूद वतय म्हणून तुज्या लागीं परतून आनी परतून मागता हालेलुया हालेलुया शंदरा मारिया रलमा शिकी हरलमा क्रांतरा सर्गीचे सकत आम्हा सर्वांचे देवाने होते सर्गीची पदवी आम्हा सर्वांचेर वळोन होती बळा सर्गीची सकत वळोन होती पवित्र आत्म्या देवने दिष्टपणाचे प्रत्येक तर आमकां सांपडोन घालचे आमकां सकयल घालची खोटी सकत खोटी पदवी काळोखाची सकत जेजू क्रिस्तुच्या नांवान आमकां सण असो दिया बळा आयचो दीस चलोन वतलो आमचो देव आमच्या पक्षान आसा अंतराचे आनी वायट सक्तेक आमकां आमच्या जिवितांत पदवी ना आमच्या कुटुंबांत पदवी ना आमच्या हातागेल्या कामाचेर पदवी ना आयचो दीस सर्गीचो बाप चलोन वरते आसा जेजू क्रिस्ताच्या नांवान जेजू क्रिस्ताच्या नांवान जेजू क्रिस्ताच्या नांवान सर्गीची सकत आमची तो वळोन दियो बळा ओरियारालामा शंदरा मारियाराला गिरियारालामा शिकिहारालामा शंदरा मारियाराला क्रांतला शिहाराबा शंदरा मारियाराला क्रांतला प्रेज द लॉर्ड. मारिया म्हणली बहीण गोंयांत आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या पुताच्या फ्रेंडाक ताच्या लंग्सान तशेंच किडनींत प्रॉब्लेम आसलें. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्या बरी उसार नासलीं. तशेंच पावणे 3 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार सक्रामेंतांत आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं हांव कळनासतना मागोन आशिल्लीं. आनी आतां देवाच्या दयेन आनी देवाच्या सक्तेन ताच्या फ्रेंडाक संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या पुताच्या फ्रेंडाच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजन तावन अर्गां दितां. आयजाया चॅप्टर 57 वर्स 19. तांच्या वंटांचेर दिनवासनेची उतरां घालतलो, पयशिल्यांक तशेंच लागशिल्यांक शांती शांती म्हणटा सर्वेस्पोर हांव तांकां बरी करतलो.
प्रेज द लॉर्ड. रेनिटा म्हणली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा हांव काजार जावन साबार तेंप जाल्यारी म्हाका भुरग्याचें देणें नातल्लें आनी त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नासलीं. तशेंच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार सक्रामेंतांत आशिल्ल्या स्वादीक जेजू लागीं हांव कळनासतना मागोन आसलीं. दीस आनी दीस हांव देवाच्या उतरांत बळवंत जालीं. तशेंच हांव मागणें सदांच करनासलीं आनी आतां देवाच्या उतर मारिफात आनी सक्रामेंतांत आशिल्ल्या जेजूच्या सक्तेन म्हाका एक भुरग्याचें देणें फावो जालां. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 113 वर्स 9. वन्स डे स्त्रियेक भुरग्या बळांची संतोश बरीत आवय करून तिच्या घरांत तिका वस्ती करूंक दिता. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा सुमार तेंपातावन हांव कामाच्या सोदनेर आशिल्ली. कितलें काम सोदल्यारय म्हाका काम मेळनातलें. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना उसार नासलीं. तशेंच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार हांव व्हडा भावार्थान मागोन आशिल्लीं. एक दीस हांवें गळगळ्यांनी रडोवन सक्रामेंतांत आशिल्ल्या जेजूचेर नदर लावन मागलें आनी त्याच दिसा सांजेर म्हाका सिलेक्शनाची ईमेल आयली. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 46 वर्स 1. देव आमचो आसरो आनी आमचें बळ कश्टा आकंताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हाका फायनल इयर BSc नर्सिंग एग्जाम बरोवंक आशिल्ली आनी त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नासलीं. तशेंच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार हांव व्हडा भावार्थान सक्रामेंतांत आशिल्ल्या जेजू वयर नदर लावन हांव भावार्थान मागोन आशिल्ली आनी आतां देवाचे दयेन हांव बऱ्या मार्क्सांनी पास जाल्यां. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 46 वर्स 7. दळबरांचो सर्वेस्पोर आमचे सोवे आसा. जाकोबाचो देव आमचें कोटे.